आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष दीपक नाईक आणि 2 जनरल सेक्रेटरी विशंबर फडते, तसंच आमचं खासकर आमचे भारतीय जनता पार्टी केन्ना तेचेर पावरान येतकूच आमची सुरवात जाली तेन्ना आमी भुरगेपणांत अटल बिहारी वाजपेयीची 100वी आमी ताची यादी एक आत्ताचो प्रोग्राम आमी दवरला आनी हो प्रोग्राम हांगाच भितर प्रत्येक खूब बरें दिसता। आज अटल बिहारी वाजपेयीची 100वी जयंती आसा आनी ही जयंती आमी आज सगळे वास्को नाल्यार गोंयांत सगळे कडेन शहरांनी न्ही जाल्यार प्रत्येक भारतभर आज आमी ही जयंती मनयतात आनी ह्या दिसा म्हणजे ताका सुशासन दिवसूय म्हणून आमी मनयतात। एक बरें वातावरण आमी निर्माण करपाचो प्रयत्न करतात। अटल बिहारी वाजपेयी यांचे बद्दल सांगप म्हणल्यार खूब हें आसा। भारतरत्न अटलजी आणि गेली कितलीक वर्सां म्हणजे जितले ते वर्सां पॉलिटिक्सान उरले आनी आतां जेन्ना ते ना आमच्या मदीं अजून लोक तांची आठवण करता आनी आमी सगळे तांकां एक अजात शत्रू अशें म्हणून आमी तांची वळख आसा। म्हणजे कोणाचे शत्रूच नाशिल्ले अशें अटलजी आशिल्ले। म्हणजे आमी पळयता की ह्या काळांत जेन्ना पॉलिटिक्सान येतकूच रोखडे दुश्मन तयार जाता तेन्ना एका इतली वर्सां पासून ते पॉलिटिक्सान रावन एकूय दुश्मन नाशिल्ले। म्हणजे सगळ्यांक फुडें घेवन देश कसो फुडें वतलो हो एकूच धोरण घेवन फुडें वचपी आमचे अटलजी आशिल्ले। तांच्या कार्यकाळांत म्हणजे खुबश्यो अश्यो गोश्टी घडून आयल्यो म्हणजे पूर्ण जगाक पसून कळत आयलें की भारत हो एक स्ट्रॉंग देश आसा म्हणून। आनी ती मॅसेज पावोवपी अटलजी आशिल्ले। जावं ते पोखरण न्युक्लियर टेस्ट जावं नाल्यार कारगील जावं नाजाल्यार टॅलिकॉम रेवल्युशनान जावं नाल्यार गोल्डन क्वाड्रिलेटरल कनेक्टिविटी रोड कनेक्टिविटी नाल्यार सागरमाला हे सगळ्यो करपाचें काम आनी जोडपाचें काम अटलजीन केलें। म्हणजे शहरा कडेन जोडपाचें काम अटलजीन तर केलेंच पूण म्हाका दिसता ग्रामीण सडक योजना आज पासून अटलजी ग्रामीण सडक योजना म्हणजे सुरू जाल्ली। म्हणजे गांवां कडेन पसून कनेक्टिविटी करपाचें काम म्हणजे गांवां परत हें जावपाचें काम अटलजीन सुरवात केलें। आनी ताच्या खातीर आज पासून सगळे लोक जावं ते रुलिंगांतले जावं ऑपोजिशन जावं अटलजी एक स्टेट्समॅन आशिल्लो, एक बरो मनीस आशिल्लो, देशाचो एक नेता आशिल्लो अशें आमी तांकां मानतात। आनी आमकां खूब बरें दिसता एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून म्हाका खूब अभिमान आसा की आज अटलजींचे विचार म्हणजे आमच्या तोंडान पसून येता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता। आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आज हांगा हें केलें आनी अश्यो खुबश्यो गोश्टी म्हणजे ज्यो जगाक आमकां दाखोवन दिले की भारत देशूय एक नामांत देश आसा म्हणून। अशें अटलजी आज आमच्या मदीं जरी नासले तांचे विचार अजून आमचे बाकीचे जे नेता आसात जावं तो मोदीजी जावं नाल्यार बाकीचे सगळे नेता जावं त्याच हाजेर आमी फुडें वचत आसा। आनी म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी म्हणजे अंत्योदय आमी उलयतात सदांच पंडीत दीनदयाळजीन अंत्योदय कितें हें आमकां सुरवात करून दाखयली। म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत पावपाची जी सुरवात तांणी केल्ली। अंत्योदय अन्न योजना ही जी आशिल्ली म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत पसून जेवण पावप ही ताणें सुरवात केल्ली। आनी अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसात ज्यो अटलजीच्या काळान सुरवात जाली। त्या खातीर आज आमी तांची जयंती मनयतात आनी त्या खातीर आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक खूब उमेद जाता। आज स्वर्गीय पंतप्रधान आमचे अटल बिहारी वाजपेयीजी हांची 100वी जयंती आनी ह्या 100व्या जयंतीच्या निमतान भारतीय जनता पार्टी वास्को तशेंच भारतीय जनता पार्टी पूर्ण देशभर तांचो हो श्रद्धांजलीचो कार्यक्रम आमी दवरतात। प्रत्येक वर्साक सुशासन दीस गुड गव्हर्नन्स डे म्हणून हो दीस आमी मनयता। आनी अत्यंत लाडके अशे आमचे जे पंतप्रधान आशिल्ले जे एक कवी आशिल्ले हृदयान आनी मृदू आसून सुद्धा कठोर निर्णय घेवपी सुद्धा तांच्या भितर स्ट्रेंथ आशिल्ली। अजात शत्रू आशिल्ले म्हणजे पॉलिटिशियन आसून सुद्धा
कोणाकूच तांच्या विशीं विस्वास नाशिल्लो. सगळे लोक तांकां प्रेम करताले आनी खऱ्या अर्थान एक स्टेट्समॅन म्हणल्यार जाता अशा ह्या अटलजींक आमी आज आर्गां ओंपली आनी ह्या फूल आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो जो रायस जाला म्हणजे जी वाड जाल्या ते अटलजीन तांच्या हातूंतल्यान सुरवात जाली आनी तांणी तेन्ना एका टायमार म्हणिल्लें की आज आमी दोन आसले जरी आनी तुमी हांसता आसले तरी एक दीस असो येतलो की आमी हातून आसतले पावरान आसतले आनी आमचे लोक चड आसतले आनी तुमच्या पक्षाचे लोक आसतले आनी ते खऱ्या अर्थान तशेंच आज परिस्थिती जाल्या. अशा ह्या लाडक्या नेत्याक आमची सगळ्यांची श्रद्धांजली आनी हांगा आयज आमच्या अटल बिहारी वाजपेयीची 100 वर्साचो वाडदिवसाचो दीस आसा आनी हांगा वास्कोनूच न्हू जाल्यार अख्ख्या देशभरान आमी असो साजरो करीत आसा. आयज अटल बिहारी वाजपेयी भारतीय जनता पार्टीचो एक कळेगांच खामो आनी ताका आमी सदांच उगडास करपाक आयच्या दिसा 29 डिसेंबराक आमी तेजो सदांच उगडास करता आनी ताच्या निमतान आमी फोटवाक एक हार घालता आनी तेजो उगडास करता. इतलेंच न्हू जाल्यार आमी सामान्य आमच्या कार्यकर्त्यांक आपयतात आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांक तेणी अटल बिहारी वाजपेयीन जे देशाक लागून जे काम केलेलें आहा जो देश वयर करपाक लागून कितें कितें केलेलें आहा तें आमी कार्यकर्त्यां मदीं पावयतात. आयज खुबश्या लोकांक खबर ना की अटल बिहारी वाजपेयीन ह्या देशाक लागून कितें कितें केलेलें आहा पळय तें. आमच्या एक सरकारान एक पिक्चर काडलेलें म्हणजे अटल होम तेतून तेजी सराव म्हायती दिल्लेली आसा. तेतून सुद्दां भितर अशें आहा की आयज जी आमी कनेक्टिविटी पळयता कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक जो फूल रोडवेज आहा पळय तो तेणी कनेक्टिंग केलेलो आहा. ज्या रितीन ऑल स्टेट्स मॅक्झिमम मेजर स्टेट्स आमकां कनेक्टिंग गावता आनी लागीं पडटा. इतलेंच न्हू जाल्यार तेजो विचार आसलेलो जी आमची न्हंय आसा बाय वॉटरवेज आमकां कनेक्टिविटी करपाची आसली आनी ती खंयच्या तरी त्या टायमाचेर तुमगे आमच्या मदीं ना पूण तेजी धोरणां जी आसा पळय ती आमच्या फुडलो जो आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदी आनी नितीनजी गडकरी त्या विचाराचेर आसा आनी ते वॉटरवे कनेक्टिविटी सुद्दां जातली. म्हाका दिसता आयज देशाक लागून आयज आमचो देश 4थ्या नंबराचेर आसा. हो देश वयर येवपाक लागून मोठ्या मोलाचो हात आहा म्हणटा तो अटल बिहारी वाजपेयी. जेन्ना तेणी तो न्युक्लियर बॉम्ब तेणी ब्लास्ट करून दाखयलो तेन्ना अख्ख्या देशाक कळ्ळें की बाबा अख्ख्या वर्ल्डाक कळ्ळें की बाबा जी हिंदुस्तान जे आहा पळय तें कमी ना. हे फक्त आमच्या अटल बिहारी वाजपेयीन करून दाखयलेलें. तो जेन्ना ब्लास्ट आमी केन्ना न्युक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट केलो तेन्ना सगळ्या बाकीच्या देशांक कळ्ळें की हिंदुस्तान सुद्दां कमी ना म्हणून. सो अशा नेतृत्वाचो हो आमचो वाजपेयी असो लिडर आसा ताका आमी केन्नाच विसरूंक शकना. येता त्या काळान सुद्दां आमी ताका सतत तेजो आमी उगडास करतलो आनी कार्यकर्त्यां मदीं तेजी मॅसेज पावयतलो प्रयत्न करतले.